गंभीर आणि अर्थाबरी देवस्तुती तीन भाग आटापता. पहिलो देवाच्या शब्दासो सेवा धर्म आणि प्रार्थना. दुसरो खुर्सासो नमस्कार आणि नियाळ. तिसरो क्रिस्त प्रसाद वांटप. आता सुरवेर मणियारी याजक मर्तीपणासो आणि जैतासो संकेत जावनसच्या तांबड्या नेसणार वेदीशी येतात आणि दर्निक सरपडतात. आम्ही दिंबेर असून तांचे सवे आमच्या सोडवणेसो मिस्तेर मौनपणी नियाळूया आणि सुरविल्या प्रार्थनाक मेळूया. देवा आमच्या बापा, तुवें अगणित कणवळायेन संवसारांत धाडलेल्या तुज्या पुता जेजून आपल्या रक्तान फास्काचो गुड स्थापून दवरलो. तुज्या कणवळाय सोवडास करून आमकां तुज्या साकरांक पवित्र कर आनी सदां काळ राख आनी सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. देवाच्या शब्दाची भक्त. सोम्याचे कष्ट मरण अर्थ उद्देश नातिल्ले घडीत न्ही, बगार दैवीक योजनेचो अवश्य भाग. आयची तीन वस्पां जेजूच्या कष्टा मरणाचो दैवीक अर्थ उसारतात. पयले वसाप इजाया प्रवादी सोम्याच्या सेवकान भोगचे कष्ट जेजूच्या कश्टांची एक सावळी तशें पिंतरायता. नितिवंत मनशान हेरांच्या पातका बसोत सोसचे कष्ट
देव मानता आनी तसल्याक भौमान दिता म्हूण पासारता। दुसरें हेब्रवांक बरयिल्लें पत्र जेजूचें कश्ट मरण एक याजकी बलिदान तशें वाखणटा। आपल्या मणकुल्या विधेयपणा वरवीं तो मनशा कुळाक तारण दिवंक पावलो म्हूण शिकयता। तिसरें जुवांव जेजूचो पाशांव आमच्या दोळ्या समोर दवरता। जेजू आपल्या बापाच्या कुशेक कल्तिमान घालून धैरान आपल्या दुस्मानांक फूट करता आनी स्वकुशीन आपल्या जिवाचें बलिदान भेटयता। आतां देवाच्या उतराक आमची काळजां मनां उक्ती करुया। इजाया प्रवचना पळया, म्हजो सेवाक सफळ जातलो, तो वर्त जातलो आनी उन्नतेक पावतलो। जशें जायतो लोक ताका पळोवन तटकसलो, तो इतलो विद्रूप जालो की ताका मनशाचें रुपूच नातलें। तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विजमीत करतलो आनी रायताच्या मुखार तोंड दंपून रावतले। कित्याक केदीन सांगूंक ना तें तांकां पळोवंक मेळटलें आनी केदीस आयकूंक ना तें तांकां कळीत जातलें। आमी आयकलां तें कोण सतमंदीत सर्वेश्वराचो बावलो कोणाक उगडा पोचला। ताच्या दोळ्या मुखार तो एका वरत्या जडा भाशेन वाडलो, सुके करडे भुंयतल्या पाळा सारको। आमी ताचेर नदर घालिशी करूंक ताका सुरपाय नातली, आकर्शण नातलें। आमची काळजां ताचें शिवडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली। कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना। मनशांनी ताका पयस केलो, दुखीचो मनीस तो, कश्ट सोसून अणभव आसलो। जंचे मुखार आमी आमचें तोंडली पळयता, ताचे मदलो तो एकलो। मनशांनी ताची बप्पार गेली आनी आमी ताका लेखलो ना। खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो। ख्यास्त भोगून आसलो, देवान मार दिवन सतयल्लो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या। पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विणलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिड्डलो। ताचेर पडले कस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी। ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या। आमी सगळीं शिणयां भाशेन चिंपडोन गेल्या। अरियेकल्यान आपआपली वाट धरली, पूण आम्मा समेस तांच्या अपराधाचो भार सर्वेश्वरान ताचेर घालो। ताका निश्ठुरायेन चलयलो तरी तो कलतो जालो। ताणें आपलें तोंड उगडलें ना। मारूंक व्हरता तसले शेळये बरी, लोवत आसतल्या मुखार उगस रावल्या बकऱ्या बरी, ताणें आपलें तोंड उगडलें ना। ताचेर जबरदस्त केली, परमाण मारलें आनी ताका धरून व्हेलो। पूण ताची गत कोणाक पडून गेली? देशांतलो ताका उमटून काडलो आनी ताच्या लोकांच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली। ताणें कांयच वायट करूंक ना, केदीच भायर सरूंक ना। तरी नसत्या मनशा सवें ताका एक फोंड दिलो, क्रिस्तां सवें ताका एक समाधी दिली। कश्ट दग्दांनी ताका चिडोवंक सर्वेश्वराक बरें दिसलें। आपलें जिवीत पदकाचें परिकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपले संततेक पळोवंक ताका फावो जातलें आनी लांब आवक ताका मेळटलें। ताचे उद्देशी सर्वेश्वराची खुशी सफळ जातली हे वळवळे सोसल्या उपरांत तो उजवाड देखतलो। आपले जणवाये वरवीं तो संतुश्ट जातलो। नितिवन म्हजो सेवाक जायत्यांक नितिवन करतलो। ताच्या अपराधाचो भार तो आपणाचेर घेतलो। देखून वरत्या मनशा मदें हांव ताका तसो भाग दितलो आनी पदवेदारा मदें तो लूट वांटतलो। कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचे अधीन केलो आनी अपराध्या मदलो एकलो कसो ताका लेखलो। जायत्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्या पासून ताणें विनंती केली। देवाचे उतर हे बापा तुझ्या हातात।
सर्वेश्वरा हाँ तुझो आश्रो घेता माका की दिसल जे गाली नाका तू नीति वन देखोन माका सांबाळंद तुझा हातान मुझो आत्मो ओपून दिता माका सुडका दी सर्वेश्वरा मुझा विश्वासी देवा बापा तुझा खाता मुझो आत्मो ओपून दिता मुझा दुस्पनाचा इजा उपर दाक लागो मुझे सेजारी माका केंटात मुझा वोलकेचा मुझे पेरात दिस्ता वाटेर मुझे सावली देखलेली पर्यान कुस्मान सलता मेल्यान जाकल जाले बरी मुझो उडास कोन काडिना उड़कार मुड़के बरी माका कोनशा उड़ेला बापा तुझा हाता मुझो आत्मो ओपून दिता हाँ जल्या सर्वेश्वरा तुझेर पात देऊन आसा तूच म्हजो देव अशें म्हणटा तुज्या हातांत आसा म्हजे जिवी म्हजी पाडदन येतल्या दुसऱ्याच्या हातांतलो म्हाका निवार बापा तुज्या हातांत मुझो आत्मो ओपून दिता हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वासाप बाबा भयणीनो तर आमी उसारतावन तो भावार्थ थीर सांबाळया कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक सरगार गेला तो जेजू देवाचो पूत आनी तो कांय आमचे अस्कतकाये विशीं कणवळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय आमचे बरेच सरसंगतींनी कश्ट संकश्ट भोगल्लो आसलो तरी ताणें पाता केलें ना तर गरजे आघातांच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैरान देवाचे कुर्पे शियासणाक लागीसरया जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाठोवंक शकतल्या लागीं बोग घालन आनी दुखांगळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो ताच्या मनखुल्या खाणा कालपणा खातीर देवान ताजी मागणी आयकली त्या शिवाय तो देवाचो पुतरी आपणें सोसलेल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें तो शिकलो आनी संपूर्णकायाच्या शिकाराक ताका उबारतस ताचे उतार पाळतेल्या समेस्तांक सासणाचें तारकाचें कारण तो जालो देवाचें उतार हें दिला दागा देना
परमाने आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताच्या कष्टांची कथा त्या वेळी जेजू आपल्या सिससवे बायसन गेलो केद्रोण वाळा पलतडी थंयसर आसलो एक मळो आणि तो आणि ताजे सीस त्या मळ्यान रिगले ताका पराजीन करसो जुदासी ती सुवास जाणा आसलो कित्याक जेजू आणि ताजे सीस सबार पावटी थंयसर मेळताले देखून जुदास एक सिपायांचो सैन आणि प्रधान याजकांनी आणि फारी जेवारी दाडलेल्या नौकरांक घेवन आणि दिवे सुडी आणि हत्यारां खाण घेवन थंयसर आयलो तवळ जेजू आपणा शरीर काशे सर जाणा आसो मुखार गेलो तांचे लागी विसारी लागलो कोणाक सोदता तुमी तांणी जवाब दिली जेजू नजरेना जेजून तांका सांगता आसलो हाऊस तो म्हण ताणें तांकां सांगले ते पाटी सरले आनी धरनीक आपटाले परतून ताणें तांकां सवाल केले कोणाक सोदता तुमी ते सांगा लागले जेजू नजरेना जेजून तांकां जवाब दिली हांवूच तो म्हूण हांवें तुमकां सांगलें म्हाका जर तर तुमी सोदतात तांकां वचोंक सोडा अशें पूर्ण जावंक आसले ताणें म्हणलें तें उतर तुवें म्हाका दिलेल्या पैकी कोणाक सावें होगडावंक ना सिमांव पेद्रू लागीं तलवार आसली ताणें ती भायर काडली आनी प्रधान याजकाच्या सकराक मारलो आनी कापलो ताजो उजवो खां त्या सकराचे नांव मा पूण जेजून पेद्रू सांगले तुजी तलवार पोत्यान घाल म्हज्या बापान म्हाका दिल्ली काल्स हांवें पिये नायेगी तितल्या त्या सैनान आनी सैनापतीन आनी सुदेवांच्या नौकरांनी जेजू धरलो आनी ताका बांदलो आनी वेलो ताका पयलो अन्नासा लागी अन्नासा नसलो माव कैफा सासो आनी कैफा जावन आसलो त्या वर्सासो श्रेसियास कैफा सान सुदेवांक ती आलोचन दिल्ली बरे म्हूण एका मनशान मोरचे प्रचे पासून सिमा पेद्रू आनी अनेक सीस जेजू पाटल्यान वेताले तो अनेक सीस याजकाच्या वळखीसो आनी जेजू सांगाता तो इस्रेस याजकाच्या आंगणान रिगलो पूण पेद्र बायदार वाटे लागी उबो आसलो श्रेस याजकाच्या वळखीसो तो दुसरो सीस भायर गेलो आनी दार वाट्यागारणी कडेन उलोवन पेद्र भितर हाड नायलो तवळ ती दार वाट्यागान पेद्र म्हणाली पेद्रून जवाब दिली हांव हिंका
खाटाले देखोनु साकोराने नौकर एका आक्त्या लागी उबे आसल्याने दगे थाले पेद्रुई तांचा संगाता उबरावन दगे थालो श्रीसियाजा कांताजा सीसा विशान आनिताजे शिकोणे विशान जेजूलागे विसार केलो जेजून ताका जवाब दिले हांव संवसारा मुखार परगट उलयला सोमेस्त जुदेव संगता मेळच्या कडेन सिनेगोगांत आनी देवळांत हांवें सदां शिकयला गोठान हांव कसलें उलोवंक ना म्हजे लागीं कित्याक विसारताय हांव कितें उलयलां तें आयकल्या कडेन विसार हांवें कितें सांगलां तें जाणा इतले थाणें म्हणलेंस लागीं उबे आसलेले एका नौकरान जेजूगेक थापा दिले आनी म्हणले अशी गीज तुवें जवाब दिवची श्रेश्ठ्या जाका जेजून ताका जवाब दिली हांव जर तर सुकोन उलयलो म्हजी सुगरुजू करून दी पूण सारके हांव उलयलो जाल्यार कित्याक म्हाका मारताय आनी आना सांताका बांदू श्रेसी आसाका कैफासा कडेन दाटलो अशे आसा सिमाव पेद्र उबो आसलो आनी दगेतालो आनी ताजे लागीं ते म्हणा लागले ताच्या सेसा पैकी एकलो ताणे ना करून म्हणले श्रेसिया जाका नौकरा भितरलो एकलो पेद्रून कान कातरल्या सो सैरो तांचे लागीं म्हणा लागलो तुका हांवें ताच्या संगत म्हणल्यार पळयलो नांगी पेद्रून परतून नाकारले आनी तेच कडेन कोंब्यांक साथ घालो उपरांत आनी जेजू कायफासा थावन अधिपतीच्या रावले राखवेलो तवळ सकाळ आनी ताणी पास्क खायसर बस जायने म्हळ्या खातीर रावळे रांदे भितर रिगोंक ना देखून पिला तांकां मेळूंक भायर गेलो आनी विचारी लागलो ह्या मनशाचेर कितें फिर्याद हाडल्या तुमी ताणी ताका जवाब दिन म्हळे तूं अपराधी न्हय जालो जाल्यार आमी तुजे अधीन करते ना आनी पिला तांकां सांगा लागलो तुमीच ताका वरा आनी तुमच्या नियम शास्त्र प्रकार ताची नीत करा तवळ सुदेव ताका सांगा लागले कोणाचो जीव काडूं आमकां अधिकार ना खंयच्या जिन्साचे मरण आपूण मरतलो म्हूण जेजून म्हणले उतर ह्या परिपूर्ण जाले उपरांत पिलार पटू रावळेरा भितर गेलो आनी जेजू ताणें आपयलो आनी ताचे लागीं तो विसारी तुजो देवांचो राय की जेजून जवा दिली तुजे स्तकिंस तूं हे म्हणटाय गी ह्या हेरांनी तुका म्हजे विशान सांगला पिलातान जवाब दिली हांव जो देव कुळये सोगी तुजे प्रजेन आनी प्रधान यजकांनी तुका म्हज्या दिन दिला कितें केलाय तुवें जवाब दिली जेजू म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय
मुझे राज या संसाराचें जालें जाल्यार सुदेवांच्या हातान पडनाशें मुझे नौकर जुस्ते आसले पूण मुझे राज हांगा तानूब जाले नय आनी पिलात विसारी तर तू एक राय जेजून जावा दिली तुवे मुंचा बरीस हाँ जाऊन साराय या पासून हांव जल्मल्लो या पासून हांव संवसारांत आयिल्लो सदाक हांवें साक्ष दिवच्या सदासो जावन आसचो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता पिलातान ताका म्हणले सत म्हळ्यार कितें आनी तितले म्हणून जुदेवाक मेळून तो परतून भायर गेलो तांकां तो सांगा लागलो म्हाका ताचे थंय कसलो सापराद मेळना पूण पासकांच्या वेळार एकल्याक हांवें तुमकां सोडी जाय म्हूण दस्तूर आसा तसुदेवांच्या रायाक हांवें तुमकां सोडी जाय म्हूण तुमची खुशी गी परतून समेस्तांनी भोग घाली बाराबस जावन आसलो एक सो उपरांत पिलातान जेजूक धरून ताका जेरबान मारायले आनी शिपायांनी एका कांटेसो मुकुट विणलो आनी ताज्या मस्तकार सांडसिलो आनी एक रगतां बरशेलो ताणी ताचेर घालो आनी ताचे मुखार येवन ते म्हणताले नमन तू देवाच्या राया आनी ताका थापडा मारताले उपरांत पिलात परतून भायर गेलो आनी तांकां तो सांगा लागलो पळया तुमचे मुखार हांव ताका भायर हाडटा ताचे थंय कसलो सापराद म्हाका मेळना म्हूण तुमी जना जाय आनी जेजू भायर आयलो आनी ताचेर आसलो तो कांट्यासो मुखूळ आनी रगतां बरशेलो आनी पिला तांकां सांगा लागलो पळया या मनशा मुख्या याजक आनी नौकरांनी ताका पळयलोच तांणी भोग घाली कुरसाय ताका कुरसाय ताका पिला तांकां सांगा लागलो तुमीच ताका वरा आनी कुरसार मारा म्हाका ताचे थंय अपराध मेळना जुदेवानी जवाब दिली आमकांचे आमचे नियम शास आनी त्या नियम शास प्रकार ताणे मोरज कित्या आपूण देवाचो पुत्र ताणे म्हळा हे आयकून पिला तांकी भियेलो परतून तो रावले रबी तर गेलो आनी जेजू कडे विसरी लागलो तू खंयसो पूण जेजून ताका जवाब दिली ना देखून पिला ताका म्हणा लागलो म्हजे लागीं तूं उलयनाय तुका कुडसावं की म्हाका पदवी आसा आनी तुका सोडूं की म्हाका पदवी आसा म्हूण तुने नायंगी जेजून ताका जवाब दिवन म्हणले वयर तावन तुका ती दिवंक नातली जाल्यार म्हजेर तुका कसलीच पदवी आसती ना ह्या खातीर म्हाका तुजे अधीन दिल्ल्याचें पातक चड व्हरतें आनी तवळटावन पिला ताका सोडूंक उपाय सोदतालो पूण जुदे बोब घालीत आसले हाका तूं सोडशी जाल्यार तूं शेजाऱ्या सो इश्ट
चित्या कोण या वपना काय करता तो से जरा सुविरोधी जाता ही उतराय कोण पिला तांजे सुभाय राडलो आणि तो लितो स्त्रोतस हेब्रे भाषण गाबत मळे सुवातेर नितिसियासाना चेर बसलो तो जाऊन असलो देश पासकांच्या तयारा येसो आणि सुमा दोन पा आणि जुदेवांक तो सांगा लागलो पोळेया तुमच्या राया पुंठाणी मारली बोबा काटका काटका कुळसायता का पिलात विसारी तुमच्या राया कामे कुळसाव सोगी श्रेसियाजकानी दिली जवा नाम कराय बाघार से तिथल्या ताणे जेजू कुरसार मारच्या तांचे अधीन केलो आणि ताणे जेजू घेतलो आणि ते ताका वरून गेले आणि वोवन आपलो खुरीस तो गेल कट्टे दोंगोर म्हण जावचे हेब्रे भाषण गलगोता म्हणच्या सुवातेर थंयसर ताणे खुरसार जोडलो आणि तांच्या संगता हेरा दोगांक हेवशी तेकल्याकल्याक तेवशी एकल्याक जेजू मध्यगा आणि पिला ताणें कळोवणी बरयली आणि ती खुर्साक लायली आणि अशें बरयले जेजू नजरेन जुदेवान सोराय जेजू खुर्सायली सुवात शार लागी आसली देखू ही कळवणी जायते जुदेवानी वासली हेब्रे ग्रीक आणि लातीन भासांनी ती बरोवन आसली त्या पासून जुदेवांचे प्रधानी आसा पिलाताक सांगा लागले जुदेवान सोराय म्हण बरय नाका बगार आपूण जुदेवान सोराय म्हण तो म्हणटलो म्हण बरय पिलातान जवाब दिली बरयलां ते बरोवन सोपायांनी ताका खुर्सा जोडल्या उपरांत काण गेली ताजी वस्त्रा ताजो दगलो वस्त्रांचे ताणे चार वांटे केले एकेका शिपायाक एक एक वांटो पूण ताज्या दगल्याक शिवो नासली वयर थावन सकला पर्यान एकच विणलो देखून एकामेकाक ते म्हणूंक लागले तो आमी पिरसो नाका तो कोणाक पूण सोडती घालया पूर्ण जावंक आसले पवित्र पुस्तक सांगता ते म्हजी वस्त्रां तांचे मोरे ताणी वांटून घेतली आनी म्हज्या दगल्याक ताणी सोडती घाली शिपायांनी निजाकी तशेंच केले जेजूच्या खुर्सा बगले उबी रावन आसली ताची माता ताचे मातेची बहीण क्लेयोफासाची स्त्री मोरी आनी मोरी मागदले थंयसर उबी आसचे आपले माये आनी आपणे मोकरच्या सिसाक पळयो जेजून आपले माये म्हणले स्त्री हो तुजो पूत उपरांत म्हणले ताणे सीसा ही तुजी माता आणि ते घडये तावन त्या सिसान ती आपणा घेर खाण गेली उपरांत जेजून पवित्र पुस्तक पूण जावचे पासू घडोवंक अशे सर घडोवन जाले म्हण जाणा जावन म्हणले म्हाका तान लागता आंबट वायन भरलेले एक आयदान थंयसर आसले आनी ताणें दर्याळ मे
त्या आंबोट वायनान बरे बुडो एका हिसोपाक बसो ताज्या तोंडाक धरले तो आंबोट वायन पियेलो जेजू मोले संपदले आनी मस्तक बगवून ताणे प्राण केलो। सर्वांनी आम्ही धीमी मोडची थोडो वेळ मौन रावचे। तो तायर सोस दीस जाल्ले वरवी सापताच्या दिसा कुडी खुर्सार उरनाय म्हणल्या खातीर कित्याक तो जावन आसलो वरतो साब तांचे पांय मोडूंक आनी तांकां काडून व्हरूंक जुदेव पिलातागीर आसा मागा लागले देखून शिपाय आयले आनी तांच्या सांगाता खुर्सा वयल्या पहिल्याच्या आणि दुसऱ्याचे ताणी पाय मोडले पूण जेजू सरशीन ते येत तो पहिले स्मरण पावला ते पळ्यो ताचे पाय ताणी मोडले ना बगार शिपाय पैकी एकल्यान बालयेन ताचे कडवळ उक्ते केले आणि तक्षण बायसरले रगत आणि उदा आनी हे पळ्याले न्यास ही साक्स दिवची ताजी साक्स खरी आनी तुम्ही सत मनच्या पासो आपूण सत आसले सांगते म्हणले नी जाय की तो जाणा ह्यो संगती घडोवन आयल्यो पूण जावच्या पासून पवित्र पुस्तकाची सांगणी ताजे एक शेखाट तुम्ही मोडचे ना आनी परतून सांगता पवित्र पुस्तक ताणी तोपल्याचे ते दीस घालतले हाचे उपरांत आरे माता येसो झुजे जेजूसो एक शीस मात्र सुदेवाच्या बिया गुप्तीपणी जेजूची कूड काडून व्हरून पिलाता लागीर आसा मागा लागलो पिलातान रजा दिली देखून तो आयलो आनी जेजूची कुटाणे काडून वेली आनी निकोदेम पहिले पावटी रातीसो जेजू लागी गेल्लो तोही आयलो हाडून सुमार शंबर रातल तुकासो सांगाता बरसिलो रक्ता बोळांनी कांटे खूव ताणी जेजूची कूड काण गेली आनी जुते आनी मातेक पावचे रिती प्रखा सुगंध द्रव्यांनी माको सणी वस्त्रांनी गोट लायली ताका खुर्सायले सुवातेर आसलो एक मळो आनी तांतू येदळू कोणाकच दवरूंक नासलेली नवी सेक समाधी सुदेवांसो तायरसो तो दिसतो जाल्ले निमती ती समाधी लागीस आसलेली देखू जेजूक ताणी तांतू दवरलो। कुर्साइल्या जेजूक नमन करिया क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आनी भुरग्यांनो हांव ब्रदर जावन आसताना
बीदर एक्सपोजर कैम्प आसले आनी थंय वेचाक हांव एक बस सोडलो. बसार बसतना मुझे लागी एक व्यक्ती आसलो. ताणें म्हजी परिचय विचारली, तुमी कोण, खंय वेतात? हांवें सांगलें, हांव एक ब्रदर मुखार पद्राप जावंसो. ताणें विचारलें, तूं एक क्रिस्तांव गे? वय म्हळें. ह्या वेळार तसो राग तळमट्याक सोडलो. तो म्हणालो, नीवू क्रिश्चियनरु ಕೊರಳಿಗೆ ಶಿಲುಬೆ ಹಾಕ್ತೀರಾ ಹಾಗೂ ಮತಾಂತರ ಮಾಡ್ತೀರಾ? ತುಮಿ ಗಳ್ಯಾಕ ಕುಡಿಸ್ ಗಲ್ತಾತ್ ಅಣಿ ಮತಾಂತರ ಕರ್ತಾತ್. ಯಾಯ್ಕೋ ನಾವು ಏಕಸ್ಪಟ್ಟಿ ತಟಕ್ ಜಲೋ. ತೋ ಉಲೈಲೋ ಉಲೈಲೋ ಕುಲ್ಪಾನ್ ಕಾಡ್ಲಿ ಅಣಿ ಅಶೇಂತ ಛೆ ಉಲೈಲೋ ಅವ ಗೆಸ್ ರವಲೋ. म्हजें बस स्टॉप येताना हांव देंवलो. हांवें इतलेंत म्हणलें, ओ शिलुबे म्हणटा हाका कुडसायल्ल्या जेजूची सकत कितें म्हूण कळीत आसलें जाल्यार ओ बावडो असो उलोवंक नातलो. कुडसायल्ल्या जेजू तोन कितें मेळटा म्हूण ताका एक गडी कळीत आसलें जाल्यार ओ बावडो कितेंच करूंक शकनातलो. आसूं दी तसो वेळ. देवा ताका बक्षी म्हणलें आनी म्हज्या वाटेर गेलो. मोगाच्छन कुडसायल्ल्या जेजू तोन कितें मेळटा म्हणून चिंतासतना हें घडीत म्हज्या मोतीक आयलें. आज तुमचे सोवे हांवें वांटलें. तर म्हजो नियाळ बारीस आरावन नेरावन धरन म्हणल्या बरी, कुडसायल्ल्या जेजू तोन आमकां कितें मेळटा म्हणलें चिंतूंक अवकास. देखून हेने तेने पळय नाकात, न्हीद काड नाकात. कितें हांव सांगता भरपूर रितीन कुर्पेन बरोवन आयकया. घरा वेता आसतना कुडसायल्ल्या जेजूचो स्पिरीत तुमचे कन घेया. देखून मोगाच्छा भावनो आनी भयणीनो, कुडसायल्ल्या जेजूंत आमकां कितें मेळटा? तीन संख्यो आसात. पयलें, कुडसायल्लो जेजू आमकां पातकांतलें सुटका दिता. ही फोगिव्ज आवर सिन्स. कुडसायल्ल्या जेजू तावन पातकाचे तावन आमकां सुटका मेळटा. देवान वो संसार रचताना भुमी वांकूट जावन रचलो. आनी हांगासर एक रीत आसली, दैवीक नियम आसले. पूण कितें जाता, पातकाचे हाजीरपण ह्या दैवीक नियमाक खतर घालता. आनी सोबीत आसलो संसार, सासणाच्या सुखान आसलेलो संसार आपणाचे रूप होगडावन घेता, आपणाची भलायकी होगडावन घेता. मनशाचे विरोध पळोवन देवा थंय इतलें सडटा की क्रमेन जाता आसतना हो संसार आपणाची नक्षास बदलिता. मोगाच्छनो, एका वेळार सोबीत आसलो, सासणीक चुकान भरलेलो हो संसार क्रमेन पातका वरवी आपणाचे रूप होगडावन घेता. अनिस्कळ जाता, रागान भरता, अस्वाभाविक जाता, अनियंत्रित जाता आनी शिराप पडलेलो जाता. आनी हे पातकाचे संघटीत हाजीरपणा द्वारी हो संसार देवाची महिमा होगडावन घेता. आमी सर्व पातकी सैमांत वाडलेली जाता. मुनीस जल्मो तेन्नाच पातकी सैमासो तो जाता. ह्या पातकाचे विद्रूप पळोवन मोगाच्छा भावनो आनी भयणी एक घडी न्ही आळ्या. ह्या पातकान आमकां देवा तोन विंगड केले, ह्या पातकान आमकां एकामेका तोन विंगड केले, ह्या पातकान आमकां कुटुंबा तोन वेगळें केलें,
या कुटुंबात आमच्या मोती खत्म्याक आमचे तोंड विंगे केले, या कुटुंबात आमची आत्म्याची पिडा सड केली, आमचे काळीज अस्वस्थ केले, आमचे मन पिडेस्त केले, आमची कूड पिडेस्त केली, अक्रेक मोरनाक वेंगूंक फावो केले। रोमागरां बरयलें पळय तद्दे पांच वाक्या बारा म्हणटा, एका मनशा वरवीं मोर्न आयलें, पाताक आयलें आनी ह्या पातका बराबर मोर्न आयलें, एका मनशा वरवीं पाताक आयलें आनी ह्या पातका वरवीं मोर्न आयलें। पूण ह्या वेळा देवान कितें केलें मोगाच्या भवन आनी भयणीनो? देवान आपणाच्या एकल्याच पुताक आमकां पातका थावन सुटका जावच्याक दंड दिलो। जुवांसो वांजेल्या दे तीन वाक्या सोळा म्हणटा, देवान संवसाराचो ओसोय मोग केलो गी ताचे एकल्याच पुताक आमकां दाडलो, आमी नास जावन जा बगार आमकां सस्नाचे जिवीत मेळो। रोमागरां बरयलें पत्र अदे पांच वाक्या आठ म्हणटा, आमी सैमाद पातकी आसल्या पूण क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी आमकां पातकांतल्यान सोडयलें। वय मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, आमी पातकी, आमी विद्रूपपणाची सैमांत देवाचे महिमा वगडावन घेतलेली, पूण देवान आमचेर काकुळत केली, ताच्या कुरपेन आमकां नेटयलो, जिजूक दिलो, जिजू त्या कुडसार मेलो आनी आमकां पातका थावन सुटका दिली। देखून मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, आमचें जिवीत ह्या पातका थावन मेटलें जावंक आमी प्रयत्न करूंक जाय। जेजू आमकां कुडसायलो, जेजू आमकां पातकाचें बोक्सानें दिता, पातका थावन सुटका दिता। हे घडीत तुमकां हांव सांगतां, स्पेनान कार्दोबा म्हणलो जागो आसा, आनी थंयसर सांजुजेची इगर्ज आसा, थंयसर कुडसायल्ल्या जेजूची विशेश एक इमाज आसा, ताचे फाटली काणी हे परी आसा। एकलो पातकी फिरगस याजका लागी कुमसार जावंक आयलो आनी ताची पातकां मेळ्ळी आनी सर उडीतीन भरलेली ती पाद्राबा लागी उसारता आसतना पाद्राबाक राग आयलो। पाद्राबान म्हळें, असली पातकां तूं करताय, तुज्या जिवितांत मेळेपोन आसा, आनीक पटी अशें करशी जाल्यार हांव तुका बोक्सून सोडना। थोड्या तेंपा उपरांत तो पातकी परतून आयलो, सांगलीस पातकां उसारली, वर्त्या मापान ती उसारली आनी ह्या वेळार पाद्राबाक राग सोडलो आनी म्हणालो, देवा सोबे खेळनाका, डोंट प्ले वीथ गॉड, हांव तुजे पातकां बक्षिना, वस। आनी ह्या वेळार त्या इगर्जेंत आसल्या कुडसांतावन एक ताळो आयकलो, त्या कुडसार आसलो जेजू असो उलयलो गे, हांवें ताचे खातीर रगत वारयलां, हांवें ताका पातका थावन सुटका दिल्या, हांवें ताची पातकां बोक्षिल्यां, तुवें न्हय, देखून ताची पातकां बोक्षी म्हणालो गे। उपरांत कुडसार उमकाळलो उजवो हात आपापिंस साकला आयलो आनी ताका बोक्सूंक मुखार सरलो। मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, गुगलाचे तुमी गाल्यार फॉरगिविंग क्रॉस स्पेन कार्दोबा, तुमकां तो कुरीस पळोवंक मेळटा, तातूंत जेजूचो उजवो हात साकला देवोन आशिर्वादीत करचे बरी आसा। मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, जेजून आमकां पातका थावन सुटका दिल्या, ह्या निमाण्याच्या शुक्रारा ताणें हें सकड आमचे खातीर आनी तुमचे खातीर केलां। पूण मस्त पटी कितें जाता, हें पातकांचे बोक्सांनी आमी चिल्लार जावन खाण घेता, मस्त पटी हें पातकाचे बोक्सांनी म्हाका दिलां म्हणलें कळीत ना, आमी सवयच्या पातकांत पडता, व्हडलीं व्हडलीं पातकां करता, ल्हान पातकां करता, सालती पातकां करता, मुळावी पातकां करता, करिजे आसलें कुर्नोज करता, स्कांदल आमी करता आनी आमचें जिवीत देवा तोन पयस करता। एका पाद्राबान सांगलें, घडीत तुमचे मुखार हांव दवरतां,
एकलो पद्रब क्रिस्माच्या युवक युवतींक दोतोर न दिवन आसलो आनी ह्या वेळार थंयसर आसलो एकलो भुरगो स्टीवन आनी पाद्रा म्हणालो देवान आमकां बॉक्सांनी दिलां कुर्सांत रावन जेजून आमची पातकां बोक्षिल्यान आमकां सुटका दिल्या हें आयकून एकलो भुरगो क्लासी उपरांत म्हणालो वॉट पातकां वॉट बॉक्साने वॉट सुटका ताच्या क्लासमेटा वटो हांसूंक लागलो पाद्राबाक हें कळ्ळें पाद्राबाक स्टिवनाक आपयलें आनी म्हणालो आळे पुता देवान सुटका दिल्या जेजून कुडसांत रावन आमची पातकां बोक्षिल्यान तें हल्क जावन काणगे नाका ताणें ताचे खातीर समर्पण दिलां सिरियसली गंभीरायेन चीन तुजें जिवीत नातल्यार बर्बाद जातलें पूण स्टिवन आयकूंक ना पाद्राबाक भुरग्यान आदेवस मागलो आनी म्हणालो म्हजें जिवीत हांव जियेतां आनी पाद्राब म्हणटा तो भुरगो नाका जाल्ल्या संतीक बाली जालो पियोन्याक आमल ड्रग्साक आनी कितें जाय सगळें की बाली जालो फ्रेंड्स फ्रेंड्स म्हूण आसले पयशे पुरा लुटले आक्रेक तो खाली जालो आक्रेक ताका व्याभिचारपणान पडून पिडा आयली ह्या पिडेंत मांद्रेर पडलो आनी ह्या वेळार दुकान तो देवाक उलो मारतलो आतां ताका देवाचो उडास आयलो इतली वर्सां नातलो उडास एकत्त बडी येता आसतना म्हाका पाद्राबाक मेळया म्हणून ताका भोगले आनी हो पाद्राब ताका मेळोवंक गेलो आनी हो पाद्राब मेळटा आसतना तो गळगळ्यान रडलो आनी म्हणालो फादर तुमचे उतार हांव आयकोना फकत 500 वर्सांनी म्हजी गत हे परी जाल्या हांवें कितें करचें म्हाका पातकाचे बोक्सांनी आसा गे सुटका आसा गे पाद्रा म्हणालो भियेनाका आसा कली तुजी संवय जावं दी कसली तुजी पिडा जावं दी कसलेय तुजे चिंताप जावं दी तूं सोड आनी देव तुका बरें करतलो आनी मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो तो स्टिफन बदल्लो गे आतां सद्दां मिसाक येता देवाचें भक्तीपण करता इवेंजलायजेशनांत तसो भाग आसा आनी तो सुवार्था परगट करता पळया मोगाच्या भावन आनी भयणीनो जेजून आमकां पातकाचे बॉक्सांनी दिलां पातकां तावन सुटका दिल्या वन्स फॉर ऑल एवरीथींग इज ओवर तें घेवची जबाबदारी म्हजी आनी तुजी हांवें म्हज्या पातकां तावन सुटका जोडल्यार मात्र देवा तावन ती कृपा म्हाका मेळटा जेजून आमची पातकां बोक्षिल्या येदोळ करची मुखार करची सक्कट पातकां ताच्या रक्तान ताणें आमकां सोडयलां देखू मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आमी हो विशय गंभीर जावन खावंक जाय मस्तपटी आमकां कुमसार नाका मस्तपटी आमी पातकां करता आनी आमी चिंता ओके वीथ इट नो इट इज अ गंभीरपणाचें सत हें आमी चिंतूंक आसा कित्याक पातकां केल्ल्या निमते आमी देवा थावन आमचो आत्मो होगडावन घेता देखून कोणीय तो जावन दी जावं पुरो बापय जावं पुरो आवय जावं पुरो भुरगीं जावं पुरो मालगडी पातकाच्या मेळेपणांत तुमचें जिवीत आसा जाल्यार आज सत्राय करा कित्याक जिजून पातकांची सुटका आमकां दिल्या ते गेजे जाल्यार म्हजी जबाबदारी हांवें करूंक आसा करनातल्यार हांव देवा मुखार उल्टो मारीत देखून समजून काणगेया दुसरें जावन आसा जेजून आमकां बॉक्सान्याचें काळीज दिलां कुर्सार थावन ताणें आमकां बोक्षिलां पातकाची सुटका जाली बॉक्सान्याचें काळीज ताणें म्हाका आनी तुका दिलां ह्या विशयांत आमी चिंतावं गी जीजस हॅज गिवन अज फॉरगिविंग हार्ट फ्रॉम द क्रॉस देवरु नम्मल्लि प्रायश्चितद ಹೃದಯವನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಉತ್ಪತ್ತಿ ಗ್ರಂಥ ಅಧ್ಯಾಯ 4 ವಾಕ್ಯ 19 ತುಮಿ ವಾಸ್ಲ್ಯಾರ ಲಾಮೇಕ ವಿಷಯಂತ ಐಕತಾ ಲಾಮೇಕಾಕ ದೋಗು ಬೈಲ್ಯು ಆಸ್ತಾರ ಎಕ್ಲ್ಯಾಚೆ ನಾವು ಆದಾ ಅನಿ ಅನೇಕ್ಲ್ಯಾಚೆ ನಾವು ಜಿಲ್ಲಾ ಲಾಮೇಕ ಆದಾ ಅನಿ ಜಿಲ್ಲಾ ಕಪೈತಾನೆ ಮುಂತಾ ಹವೆ ಏಕ ತರ್ನ್ಯಾಡಸೋ ಜೀವ ಕಡ್ಲಾ ಮಕ ಮಾರ್ಲೇಲೆ ಏಕ
तरणाट्याक आमी जिवीशी मारला। काइनाक मेळटा सातवांट्यांनी फारीक पोनो हांव कान घेता 77 times फारीक पोन वय मोगाच्या भवन आनी बयनीनो। आनी तो ते गर्वान सांगता अधिकारान सांगता हांवें फारीक पोन कान गेलां 77 times हांव कान घेता ते फारीक पोन म्हण तो सांगता। पवित्र पुस्तकांत थोड्यो सांगणी आसात, दोळ्याक दोळो दांतांक दांत आनी अशें थोडे व्यक्ती हे फारीक पोन ना बक्षणे आपणाच्या जिविताचे हातेर कण खाण गेला। हेंस चिंतून पेद्रू जेजूसाशी येता आनी म्हणटा म्हजो भाव सूख करीत जाल्यार हांवें कितले पटी बक्षिजे 7 times गे। जेजू म्हणटा 7 times न्हय 77 times म्हणजे अनलिमिटेड वेज, अनलिमिटेड टायम्स, अनलिमिटेड थिंग्स म्हणजे तुवें बक्षूंकूच आसा। कारण कितें जावं दी, विशय कितें जावं दी, कितेंय येवं दी, तुवें बक्षूंक आसा। जिजू न्हू 77 times बक्षिलें। कुडसार तो उमकळटा आसतना ताणें म्हणलें बापा तांकां बक्षी आनी त्या बक्षणाचें क्लायमॅक्स ताणें थंयसर दिलें। थोड्यांनी म्हणलें तो देव निंदा करता आनी तसल्यांक ताणें 77 times बक्षिलें। थोड्यांनी फातर उडोवन ताका जिवीशी मारूंक चिंतलें, जेजून 77 times बक्षिलें। थोड्यांनी म्हणलें ताची तकली फिरवाल्या, पोटारी पिसो जाला, ताणें 77 times बक्षिलें। थोड्यांनी ताका दोरलो वयल्या शिखराक वन गेलो आनी लोटून घालूंक प्रयत्न केलें, ताणें 77 times बक्षिलें। आखरेक बालयेन ताचें काडवळ पापसिलें, 77 times ताणें बक्षिलें। ताणें हर एक पटी बक्षीत आसतना बापाच्या कुमकेंत ताणें बक्षिलें। आज तस्स जेजू म्हाका आनी तुका सांगता, कुडसार तो हांवें हांवें बक्षांनी दिलां, कोणें म्हाका दग दिलां तांकां हांवें उक्त्यान बक्षिलां आनी बापा लागचें बक्षणें मागोवन दिलां, तुमी बक्षिया आज आमी बक्षितां गे। आज कुटुंबांत चिल्लार संगती जाताना बायल घोवा विरोध, घोव बायले विरोध, भुरगीं आवय बापाय विरोध। 10 years आदीं म्हज्या पतीन तशें केलां, पतीनेन अशें केलां म्हणून चिल्लार कारणाक बक्षिनासतना बायल दुबय गोंय इंडियान खंय आसचें ना गे। बायल ताच्या घरा गोव हाच्या घरा आसली गडिता ना गे। कितलेशें ना धाकट्या धाकट्या संगतीनी मोगाच्या भवनांनी भयणीनो आमी बक्षिनासतना ना गे। कितलेशीं भुरगीं आवय बापायचें तोंड पळोवंक नासतना आसात। एक भुरग्यांत हांव धाकटी एक सूख जाली, म्हज्या घरांनी रिगा नाका, गेट आवट म्हणली आवय बापाय नांत गे। मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो जिजू बरी आमकां आत्मान बगुलो मेळलो जाल्यार आमी कितें करते ना? आमी सगळेंच म्हणतेल्या जीवघातत करते आसल्या, पूण जिजून जीवघात करूं ना तसचें जीव दिलो आनी पातकाचें बॉक्सांनी दिलें। एक गणीत तुमचे मुखार हांव दवरता। मॅन्चेस्टर म्हणल्या गांवांत डिडियर म्हणल्या एकलो 11 years भुरगो आसलो। मॅन्चेस्टर म्हणल्या गांवांत डिडियर म्हणलो 11 years भुरगो आसलो आनी एका क्रूरीन ताच्या आवयक ताच्या दोळ्या मुखार मोतूंत 8 times गुळो घालून आवयक जिवीशी मारले। भुरगो आसा डिडियर आनी ताच्या आवयक ताचे मुखार मोतूंत 8 times गुळो घालून लगाट करतात। हे डिडियर पळयता रागान भरता 11 years तो तो म्हणटा म्हाका एक अवकाश मेळोवन दी त्या मनशाक हांव जिवीशी मारता। मिसाक वेचें बंद करता, इगर्जेक वेचें बंद करता, ताचें जिवीत तो जियेता। आमाल पियोने ड्रग्स नाका जाल्यार संतीक बाली जाता आनी दुस्मान कायसो स्पिरीत ताच्या जिवितांत वागयता। अक्रेक मोगाच्या भवनांनी भयणीनो ताका मेळिल्ले पयशे वट्टू करता, रिव्हॉल्वर्स कांगेता
मारक स्रांखान घेता आनी एका बोर्या सुवातेर त्या मुनशाक जिवीशी मारूंक वाट पळयता. ह्या वेळा तसो एकलो मित्र येता आनी तो मित्र म्हणटा, आळे बाबा जिजून बक्षिलां, तुवें बक्षूंक जाय, तुजी आवय मेल्ली जाल्या तसो म्हणटय गे. आनी तांचे मदें वाद विवाद येता, पूण तो मित्र ताका समजयता, आळे तूं दुस्मान कांयच्या स्पिरितांत आसल्यार, ना बक्षनाच्या स्पिरितांत आसल्यार तुकाच पाड, तुजें जिवीत पाड करताय, प्लीज डोंट डू दॅट. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो तो बदलता, स्लोली ताचें तें बदलावन जाता. आनी एक दीस तो निचेव करता, हांव म्हज्या बाबाक बक्षितलो. आनी एक दीस तो ताका क्रूरी मनीस मेळटा, वेता आनी ताका पुटलून धरता आनी म्हणटा, आय हॅव फॉरगिवन यू, हांव तुका बक्षिता. आनी तो क्रूरी मनीसी बोक्सनेचे स्पिरीत घेता आनी ताका पुटलून धर करता. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, हें गणीत म्हाका आनी तुका सांगता, बोक्सांनी दिवचे कश्टांचे पूण असाध्य न्ही. आज आमी हांगासर आयल्या, हांगासर आमी आयकता, हांगासर आमकां जिजूचेर बावर्त आसा आनी जिजूचो पाटलाव करून चिंता, तुमी बोक्सूंक आसा. मुस्तुपटी तुमी सांगूंक पुरो, फादर आमकां बोक्सांनी कश्ट ना, गुडसायल्ल्या जिजू तोन बोक्सांनी मेळ्ळां, तें बोक्सांनी आमी दिवंकूच आसा. देखून हें काळी जासचें सोम्याक मात, दीस हार्ट इज फॉर जीजस ओनली, नॉट फॉर एनी अदर पर्सन. तुमी रागार दवरता आसतना त्या मनशाक तुमच्या काळजान घेतात, मतीन घेतात आनी ताचे विशयनच तुमी चिंतात, ताका कशें आमी पाड करचें, ताका कशें तो जिवितांत येतलो, ताचे विशयन चिंतात, ताणें म्हाका पाड केला, ताणें म्हजें जिवीत बर्बाद केलां, ताका तशें जायचे, अशें जायचे. हें काळी जासचें जिजू विशयन मात, कोणाय विशयंत न्हय. देखून हो दुसरो विशय तुमच्या मतीन घेया, आमकां कुर्सा थावन बोक्सांनी मेळ्ळां, ते बोक्सांनी आमी दिवंक जाय. आनी आक्रेचे मोगाच्या भवनांनी भयणीनो, जेजू थावन आमकां कुडी रक्ताचें संरक्षण मेळ्ळां. गॉड हॅज गिवन अस द प्रोटेक्शन ऑफ हीज ब्लड एंड बॉडी थ्रू द क्रॉस. ಆ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದ ದೇವರ ರಕ್ತದ ಹಾಗೂ ಮಾಂಸದ ಸಂರಕ್ಷಣೆ ನನಗೆ ಮತ್ತು ನಿನಗೆ ಸಿಕ್ಕಿದೆ. ಪುವಿತ್ ಪುಸ್ತಕ ಅಂತ ವಾಸ್ಲ್ಯಾರು ರಕ್ತ ಕಣಿ ಕುಡಿ ತಸಸ್ಸು ಮಾತು ವಾಸ. ಲೇವಿ ಶಾಸ್ತ್ರ ಅಧ್ಯಾಯ 4 ವಾಕ್ಯ 19:13-20 ವಾಸ್ತಸ್ತನ ಅಮಿ ಏಕ ಪಾಡ್ಯಾಚ ರಕ್ತ ವಿಷಯ ತಾಕೆ ಐಕತ. इज्रायल तांक पत्का थावन फळाफळ मेळाचे जाल्यार तांणी कितें करी जाय आसले. एक तरणो आयबनांतलो पाडो तांणी हाडूंक आसलो आनी इज्रायलाच्या सर समुदायाच्या फुडाऱ्यांनी त्या तरण्या आयबनांतल्या त्या पाड्याचेर आपणाचे हात दवरूंक आसले. आनी उपरांत सगळ इज्रायलीची पथकां त्या पाड्याचेर घालूंक आसली आनी उपरांत त्या पाड्याक जिवेशी मारूंक आसले. उपरांत अभिशिक्त याजकान त्या पाड्याचें रगत जमते थंबा भितर हाडूंक आसले आनी ह्या जमते थंबांत तासो हात त्या रक्तान बुडोवन 7 फावटी सर्वेस्पराच्या पर्दे मुखार म्हणटा आमी, दॅट वेल आसता सर्वेस्पराचो वेल पर्दो म्हणटा आमी, ताचेर शिंपटावंक आसले, शेणावंक आसले. आनी उपरांत जमते तांबाच्या विविध भागांनी हें पाड्याचें रगत शिंपटावंक जातास, ताचो सर्वेसो वांटो कितें आसा वेदीचे लासोवंक आसले. आनी अशें हो अभिशिक्त याजक रक्ताची सेरेमनी केल्या उपरांत आनी सर्बेचे ते कितें कुटके आसात विकून उलपायल्या उपरांत तांकां तांच्या पातकाचें फारीक पळोवन मेळटलें, म्हणजे पातका जावन सुटका मेळटलें. मोगाच्या भवनांनी भयणीनो, आयबनांतलो एक पाड्याचें रगत आनी कूड इतलें संरक्षण इज्रायल पर्जेक दिलां जाल्यार
जेजूच्या रक्तान आनी कुडीन आमकां कितलें संरक्षण दिवंक जायना जायत। जेजूच्या कुडी रक्तान कितें केलां मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, जेजूच्या कुडी रक्तान आमकां पातकांचे बोक्सांनी दिलां, जेजूच्या कुडी रक्तान आमकां देवा थंय हाडलां, जेजूच्या कुडी रक्तान आमकां सस्नाचें जिवीत दिलां, जेजूच्या कुडी रक्तान आमची पातकां खान उडयल्यां, जेजूच्या कुडी रक्तान आमकां गूण केला, जेजूच्या कुडी रक्तान मोरणाक सलवयला, जेजूच्या कुडी रक्तान सैतानाक धांवडावन सोडला। असलें सकत जेजूच्या कुडी रक्ताक आसा। देखुनंत मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 20:20 म्हणटा, तुमी पातकान मरून पवित्रपणान जिवोवच्या खातीर आपल्या कुडसायल्या कुडींत आमची पातकां ववयल्यांत आनी ताच्या घाया वरवीं आमी गूण जाल्यां। आज सोम्याच्या घाया वरवीं आमकां गूण जाल्या, ताच्या कुडींत आमची पातकां ववयल्यां आनी ताच्या घाया वरवीं आमकां गूण जाला। जुआव सो वांजला दे 50:3 म्हणटा, जो कोण म्हजे मांस खाता आनी रगत पियेता तो सस्नाक जियेतलो आनी पुनर्जिवनपणा वेळार तो आसतलो। तितलेंच न्ही देवाचें उतर म्हणटा, देवान तुमकां सोडयला रुपे आनी बंगारान न्ही, देवान तुमकां सोडयला रुपे आनी बंगारान न्ही, जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान तुमकां विकतें घेतल्यात। वी आर पेड बाय हीज रॅन्सम हीज ब्लड। देखू मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, ह्या पवित्रपणाक आमी लाबदूंक जाय, कुडी रक्ताचें संरक्षण आमच्या कुटुंबांत घेवंक जाय आनी कुडसांत हांव तें आमकां फावो जालां। एक घडीत तुमचे मुखार हांव दवरतां। एकली स्त्री आसली आनी ती मांद्रेर आसली, पिडेस्त जाल्ली आनी पाद्राब तिका जिजूची कूड आनी रगत व्हरून दितलो। हर एक पटी ती शेंवताली पूण बरें पळोवन तिका जायनातलें। एक दीस पाद्राब लागीं ती विचारता आनी म्हणटा, फादर हांव जेजूची कूड आनी रगत शेंवता पूण म्हजें तें बरें पळोवन जायना कित्याक? तेन्ना पाद्राब म्हणटा, तूं दुबाव करताय बाये, ह्या जेजूच्या कुडी रक्ताची सकत तुका एक कडी कळीत आसली जाल्यार तूं अशी उलयनातली। पळय तुजें मन दृड कर, तुजें धैर्य दृड कर, आस्तोम तूं माग पळय, ताच्या गाया वरवीं तूं गूण जाताय गी ना गे पळय म्हणाली आनी पाद्राब इतलें सांगून गेलो। आनी थोड्या तेंपा उपरांत पाद्राब थंयसर जेजूची कूड आनी रगत दिवंक येता आसतना ही स्त्री थंयसर ना। पाद्राब घर सगळें सोदून खंय गेल्या म्हूण पळोवंक येताना ती किचनांत आसा। आनी ह्या वेळार पाद्राबान अजाप रितीन विचारलें, मंद्रे पडून आसली तूं आज किचनांत आतां कितें गजाली? फादर तुवें सांगलेली उतरां, ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाता, हर एक पटी हांव जेजूचें कूड आनी रक्ताचें संरक्षण म्हज्या जिवितान घेता, अमोलीक रगत म्हज्या जिवितान वाळून घेवन दी म्हूण हांव मागतां। आनी हर एक दीस हांव भक्तीपणी भावार्थपणी हांव करता आसतना एक दीस म्हाका सट्ट करून उठोवन बसोंक जालें, कितें गी बोळ आयलें उठली आनी त्या उपरांत म्हाका बरें पळोवन जालें। मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, एकलो पाद्राब आसा तो दुश्टकाय निवारण करता, म्हणजे सैतानाच्यो पदव्यो कितें आसा तें करूंक ताका एक कितें मेळ्ळां, अधिकार मेळ्ळां। आनी तो पाद्राब म्हणटा, मुस्तुपटी दुश्टकाय एका व्यक्ती थंय येता आसतना ताका दावंडोवंक सबारपटी असाध्य मस्तुपटी असाध्य, पूण ताचें मंत्र एकच जेजूचें कूड आनी रगत। आनी ह्या जेजूच्या कुडी आनी रक्ताचें नांव काडटा आसतना सैतान आनी दुश्टकाय खिनान धांवतात गे, खिनान भायर सरतात गे। तो म्हणटा लोकांक हें कळीत जाल्लें जाल्यार आज आमची कुटुंबां पवित्र जाती, कुटुंबांत पवित्र कुडी आनी रक्ताचें संरक्षण हर एका कुटुंबान आपणयलें जाल्यार आज आमची कुटुंबां सर वायट हातून राखती आसली। मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, मस्त संख्यो आमकां कळीत ना, आमच्या कुटुंबांनी कितें करता ह्या संवसाराच्या जनवायेचेर आमी जियेता, पूण जेजूची कूड आनी रगत म्हज्या कुटुंबाक आनी तुमच्या कुटुंबाक संरक्षण दिवचें आज तुमकां कळीत केलां। देखू मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, जेजूच्या कुडी रक्ताक आमी मान दिव्या,
हंगसर अर्गी कपटी हंगसर यौकरिस्त संभ्रमत आसतना उंडो आनी वाय नसले जेजूचे कूड आनी रगत जाता आसतना ते तुम्ही सेवता आसतना त्या कुडी आनी रक्ताचे सगळेंच मेकळे पोवन तुमच्या जिवितान घेवंक जाय. तुम्ही मागणे करता आसतना कुटुंबांत थेट म्हणता आसतना जेजूच्या कुडी रक्ताचे संरक्षण हर एका घडये मागा. तुमच्या भुरग्याचेर मागा, तुमच्या युवकांचेर मागा, आवय बापायचेर मागा. म्हज्या कुटुंबांत हर एक दिसा तेट्स जाल्या उपरांत म्हजी मम्मी एक जेजूच्या कुडी रक्ताचें मागणें म्हणटा आनी अपुरबाय रितीन ते एक 5 मिनटाचें मागणें सदनय ती वाचून म्हजे खातीर आनी सर भुरग्यां खातीर तिचे खातीर ती मागता. आनी हें कुडी रक्ताचें बोळ पळोवन म्हज्या जिवितान इतलें म्हाका बळादीक केलां गे आज म्हजें जिवीत देवाच्या मोगान बरोवंक हेंस कारण म्हणयेत. देखू मोगाच्या भवन आनी भयणीनो आमी मिसा केविया तेट्स करया आराधन करया कुडी रक्ताक आमकां मान दिवचो वेळ येता आसतना आमचें जिवीतच संभ्रमया कित्याक म्हळ्यार ताचे बगर आमचें जिवीत ना. देखून हें आमी समजून काण घेवया. आज हांगासर आयलें हर एक कुटाम हें सत तुमच्या मोतींत घेवन वसा. म्हाका सांगचें काम तुमकां आयकोवचें काम पळनांतल्यार आनी लुकसाण म्हाका न्ही तुमकांय तुमकां गे तें कळीत ना पूण सांगता आसतना तें चीत दिवन पाळूंक प्रयत्न करा. देखू मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आज हांवें तुमकां 3 संगत्यो सांगल्यो. जेजूच्या कुडसांतावन पाकांतावन सुटका मेळ्ळ्या. जेजूच्या कुडसांतावन आमकां बॉक्सांनी फावो जालां. जेजूच्या कुडसांतावन आमकां कुडी रक्ताचें संरक्षण फावो जालां. आज ह्यो 3 संगती तुमच्या कुटुंबांत जिवाळ दवरूंक प्रयत्न करा. पळया नेक्स्ट टायम निमानो शुक्रार येता आसतना तुमीच म्हणतल्यात आमच्या कुटुंबान जायती बदलावन जाल्या, आमच्या कुटुंबान बरें पळोवन जालां. आनी अशें कुडसा जेजूक नमन करता आसतना जिवीत आमचें देवाच्या मोगान भरतलें. आमेन. संभ्रम एक प्रार्थना. निमाण्या जेवणार जेजून संवसाराच्या एकवटा पसत बापा लागीं प्रार्थन केल्लें. आपल्या कुर्साच्या मरणाद्वारे जेजून मनशा मदल्या दुस्पानकायेचे पागोर मोडले आनी देवा आनी मनशा मदें राजी केली. ह्या देवस्थिते वेळी आमी जेजू परी मागणें वाजपे आनी अर्था भरीत. आतां क्रिस्ताचो प्रतिनिधी जावन असो प्रधान याजक पवित्र सभे पसत आनी सर मनशा पसत मागणी भेटयतना आमी ताचे सवे मेळया. हर प्रार्थनेची घडावळ ह्या परी सुरवेर इरादो कळोवचो, उपरांत याजकतावन मागण्याक उलो, गडीभर मावन आनी शेवटी प्रार्थन. पवित्र सभे खातीर मागणें. माग्या आमी देवाच्या भोवे सभे पासूत अख्या प्रतिमेचेर आमच्या भोवे सभेक शांतीचे आनी एकवटाची चड गरज आसा. आनी आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक थांबन आसतना वाकणच्याक ताणें आमची जीण सवस्तकायेन लागची आनी आमची काळजां आनी मनां समाधान करची ही भोव मला अधिक देणी आमकां फावो कर म्हण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागी मागुया. सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा जेजू सवे सगळ्या राष्ट्रांक तुजी महिमा उगडापी केली अख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या भोवे सभेक भवार्थान सदां थीर करून दवर आनी तुजे काकुळतेन सांबाळ क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. बघून बापा बसत मागया आमी फ्रांसीस आमच्या बघून बापा पासत धर्मदूतांच्या वर्गांत
अख्या पवित्र सभेचो बापूय आनी गोवळी जावंक देवान ताका विसून काडला। ही बारा अदीक जबाबदारी विश्वासी भोंवणी सांबाळूंक आनी जेजूच्या कुशेपरमणें देवाची बर्ज आसलूंक ताका उजवाड आनी कुडियत म्हजे गटा आय दी म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागी मागुया। अगणी जणवायच्या आनी सर्व बलिश्ट देवा भगवंत पेद्रूचेर आनी ताजे फाटल्यान येतल्या हर एका भगवंत बापाचेर अग्या पवी सभेची बारादीक जबाबदारी तुवें थारावन दवरल्याय। आमच्या भगवंत बापान आपल्या जणवायच्या उतरान आनी परजळीत देखीन आमकां क्रिस्ती संपूर्णायेच्या वाटेन सोलूंक पवी सभेच्या तारवाचेर उप्रासलेल्या वादळां मदें धिरादीक तांडेला बरी थिरायेन सुंकाण धरूंक तिका फुडें व्हरूंक आनी बरो गोवळी कसो सगळ्या आपल्या शेळयांक राखूंक आनी सोरूंक आनी तांचे पासत मोगान आपलो जीव दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी धिरान ताका भर म्हूण मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी। पवी सभेच्या सगळ्या वर्गा पासत पाग्या आमी सर्व धर्म म्हणयाऱ्यांच्या वर्गांनी भावार्थ्या पासत पीटर पावल आमच्या गोवळी बापाक सुमेस्त गोवळी बापाक याजकांक प्रधान सेवकांक आनी सर्व धर्म म्हणयाऱ्यांक सगळ्या भावार्थ्या बराबर राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागी प्रार्थुया। सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूची अक्की गुडार्थ कूड तूं पवित्र करताय सलयताय आनी वाडयताय। हे गुडार्थ कूडीच्या सांद्या पासत म्हणजे आमा समेस्ता पासत आमी मागणें करता तें तूं दयेन आयक। आमच्या जण एकल्याच्या आपोवण्या प्रमाणे तुजे साखरे विश्वासीपणान करूंक आमकां कुरपा दी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं। क्रिस्ती परजेच्या एकवटा खातीर मागया आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरतात त्या आमच्या सर्व भावां भयणी पासूत काळजान आनी करणेन सत सोदूंक तांकां कोरपा दी म्हूण आनी आमच्या सांगता तांकांय सगळ्यांक आपल्या एकेस्त पवी सभेंत एकठांय कर म्हूण बापा लागी मागुया। सर पदवीधरांनी ससनाच्या देवा शिंपडलेल्यांक तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळताय। तुज्या पुताच्या हिंडाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी एका सभवी स्नानंद तुका भेटयलेल्या सुमेस्तांचो एकवट एका सखंड भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं। जुदेवा पासत मागया आमी आमच्या जुदेव बाबा भयणी पासूत देवाची विसलली परजा जावन ताणी सर्व परजा मदें देवाचे उतर पयल्ले आयकल्ले आनी पयलो तांचे लागीं देवान करार केलो तर ह्या जिव्या देवाच्या मोगांत वाडूंक आनी करार केल्ल्या देवाचे विश्वासी पण वळखन ताका विश्वासी रावूंक आनी ताच्यो बसवण्यो संपूर्णायेन भोगूंक तांकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया। सर्वेस्परा सासनाच्या देवा आब्रामाक आनी ताज्या संततेक तुवें बसावण्यो केल्योय देखून
विश्वासान आम्ही तुका हे प्रार्थन करता हूं। पूर्वी तुवें तुझी करून घेतलेल्या पुर्जेक बसायलेल्या सुडवंदराक वळखूंक आनी ताचे वरवीं बसायलेलें दायज भोगूंक पावय हे आमचे मागणे दयेन आयकून घे जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं। जेजू क्रिस्ताचेर भवर्त दवरिनान तांचे बसत मागया आमी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवणदार म्हूण वळखून घेनान तांचे पासत देवान नेमलेल्या एकाच सोडवणदाराक मानून घेवंक आनी सोडवणेची वाट धरून पवित्रत्म्याचो उजवाड तांकां दी म्हूण बापा लागी मागुया। सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा संवसारांत हिशोब नासलोलो लोक आजून जेजूचेर बावार्त दवरिनांत तांकां सगळ्यांक खऱ्या काळजान तुजी वाट सोदूंक कुरपा दी आनी सदाच्या उजवाडाक पावय तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगांत एकवटाय तुका वळखूंक आनी तुज्या दैवीक जिविताचे गूट संपूर्णायेन समजून घेवंक आमची तान वाडय आनी संवसारांत तुज्या मोगाचे खरे साक्षी आमकां कर जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं। देवाचेर भावार्थ दवरिनांत तांचे बसत मागया आमी देवाक वळखना त्या मनशा पासत खऱ्या मनान आनी काळजान बरें तें करून खुद जिव्या देवाशी पावंक तांकां कुरपा दी म्हूण आमच्या कणवळ्या बापा लागी मागुया। सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा समेस्त मनशांनी तुका अत्रेकान सोदूंक आनी तूं मेळ्ळो म्हूण तस धदोशी जावंक सगळ्या मनशांक तुवें रसलाय ख्रिस्ती लोकाच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुजो दयाळ मोग वळखूंक आनी अशें सगळ्या अडकळीचेर जैत व्हरून तुजे शियोंक तांकां कुरपा दी ह्या परी तुज्या एकल्याच खऱ्या देवाच्या समेस्त तांच्या बापाच्या मोगान तांकां सगळ्यांक दादोशी कर जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं। राज कारबाऱ्यां पासत मागया आमी हर एका देशाच्या राज कारबाऱ्यां पासत देवाच्या खुशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळूंक आनी ह्या भाशेन सर्व देशांनी खरी स्वतंत्राय आनी शांती आसचे खातीर तांची मनां उजवाडाय आनी तांच्यो खुश्यो घट कर म्हूण बापा लागी मागुया। सर पदवीधर आनी सासणाच्या देवा सर मनशांची काळजां आनी सर लोकांचे हक्क तुज्या हातांत आसा हर एका देशाच्या राजकारबाऱ्यांचेर भोव करून आमच्या राष्ट्राच्या राजकारबाऱ्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुज्या कुरपेन तांच्या राजकारबारा काल देशांत लोकांक शांती समाधानाचो आसरो आसूं सर्व वाटांनी गांवचे सुदारण जावं आनी सोमेस्तांक आपआपल्या धर्मा प्रमाणे आनी दिल्ल्या हक्का प्रमाणे जियोंक तांकां कुरपा दी हे आमचे मागणे बळेपणान आयकून घे जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं। तरातराच्या वायटांक सांपडलेल्या बसत मागया आमी तरातराच्या वायटांक सांपडलेल्या पासत मनशांची मनां सगळ्या असतांतली निवार म्हूण पातक्यांक देंवसाराच्या गुलामपणांतली सोडय म्हूण सर्व तरांच्यो सांकळी आनी बांदपास मोडून उडय म्हूण
भुकेल्यांक खाण जेवण पिडेस्तांक भलायकी आनी कैद्यांक सुटका दी म्हूण फोयणरांक वाटेर राख म्हूण आनी परदेशांक आपआपल्या मायेंक गवांत आनी मरणाच्या तणीर आसलेल्यांक सरकार आस पावय म्हूण आमच्या बापा लागी मागुया। सर्पद्वितरांनी सासणाच्या देवा दुखेस्तांची तूं बुजोण कष्टतल्यांची तूं घटाय सर्व तरांच्या कष्टा विज्ञानी तुका उलो मारतल्यांच्या मागण्या कान दी आनी तांच्या गरजांनी तांकां पाव अशें तुजे दयाळायेची खणवळ्या बापाच्या काळजाची गोडसान साकून भुजोण आनी संतोस थी भोगूंक पावो जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी पवित्र खुर्सासो नमस्कार। आता खुर्सासो नमस्कार हो आयच्या सेरेमनीचो केंद्र भाग मानान हाडसो दंपलो खुरीस प्रधान याजक इल्लो इल्लोसो उगडून आपले रुकाड खुर्साचे म्हण परगडतना आमी येया नमस्कार करया म्हण जाप दिवन ताका मान बगव्या यावेळी समेस्तनी उभे रावून आसचे। जेजू क्रिस्त आख्या संवसाराचो एकच सडवणदार देवा आनी मनशा मदलो एक मात्र मध्यस्थ बावर्थाचो हो गुटू पवित्र सभा पातयेता आनी धैरान पासारता हे सत सांकेतीक रितीन एका खुर्साच्या आराधना द्वारे दाखयता। उगडलेल्या खुर्साक आमी आतां नमन करता। सुरवेर याजकांनी आनी वेदी सेवकांनी नमन केल्या उपरांत मदगत आसल्यांनी मुखल्या बांकातान कुंभगाराक आयिल्ल्या भशेन दोन सालींनी शिस्तीन आनी भक्तेन येवन नमन करचो। मोदे आनी एक कुरीस उबो करतात मदल्या बागांत आसच्यांनी नमन करून जातस बगलेंतल्यांनी नमन करचो। वाजबी कारणा खातीर खुर्साक वॉन्ट लायन अशें सत्राय करया खुर्साक आमी बगोवन नमस्कार मात्र करया। सोडवणदार आपले रुकाड कुर्साचे ताचे रूम काढलो संसाराचो सोडवणदार आपले रुकाड कुर्साचे ताचे रूम काढलो संसाराचो सोडवणदार रूपा दूसरे
तुझा सर्वोदया
बाग क्रिस्त प्रसाद आज मिसाचे बलिदान नांतरे पवित्र सभा बावर्त्यांग क्रिस्त प्रसाद वांटून ददोशी करता। आता एवकरिसंतल्या सोम्याक वेदीचेर हाडटासतना ताका सेवंक आमी आमकांच आयतें करुया। आमच्या सुडवंदराची आज्ञामन अंदरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना आमी धीर घेवन म्हणूया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायट आनले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायट आनली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां समजताय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणेक आमी बरवशान अत्रेकता। तर आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्पात कांदले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटाय। सुमिया जेजू तुजी कूड आनी रगत हांव सोंक वेता ती म्हजेर झरती आनी केस्त हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकीनी वखद दिवं।
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळीच्या जीवनाक पयल्यान ती सुभागी तुवें म्हज्या भितर येवचे म्हाका आपवना पूण ज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तजी कूड
काळजांत आयिल्ल्या जेजूक आमी अर्घां दिवया. व्हरतें भागत आनी आमकां फावो केलें. आमचे खातीर कुर्सार तो मरण पावलो, पूण आदल्या दिसा ताणें हो संस्कार घडलो. हुंड्या रुपार आसलेल्या ताका सेवंक आमकां भाग्य फावो जाल्ल्याक मौनपणी आमी अर्घां दिवया. कळोवण्यो आयचे ह्या संभ्रमीक रिते वेळार कुमकिल्ल्या सुरवांक देव बरें करूं. फाल्यां ज्युस्त 7 वरार काळोख पडटना उज्याचेर आनी उदकाचेर आशिर्वाद आसा इगर्जेन. जागरणाच्या संभ्रमीक रीत आरंब जाता. सर्वांनी वेळार ये जाय म्हणून विनंती करता. हांव कोणायकी अल्तारीक फुलां दिवंक मन आसा तांणी आपेसांत येवन फाल्यां मेळयेत. उपकार बावडचें कार्यक्रम आमी फाल्यां सत्संगेर दवरला. उबे रविया. प्रार्थुया. सर पदवेदरांनी सासनाच्या देवा आमच्या दयाळ बापा जेजूच्या भगवंत मरणानी पुन्हा जीवनपणा वरवीं आमा मनशांक तुवें नव्यान तुजें जिवीत दिलें. कणवळायेन तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडय. ह्या गुटांत वांटो घेवन तुजी खरी भक्ती करूंक आनी आमच्या जिणेची नवी साल सदांच तुका मानता तशी मांडून हाडूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. हे आशिर्वाद जोडतस मौनपणान मंदीर थावन तुमी वेचे. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या पुताच्या पुनर्जीवनपणासो बरवसो धरून तुज्या पोरजेन ताज्या मरणासो भक्तीपणी उडास केला तर तिचेर सुभमपणी तुजो आशिर्वाद पडून तिका तुजे बोक्षणे फावो जावं आनी बुजोण मेळोव तिचो बाबार्थ वाडत वसूं आनी सर्गीच्या मार्गान थीरपणान चलून सासनाचे सुख ती भोगूंक पाव. Thank you.